मोगाच्यानो आतां आमी शिंपेंतलीं मोतयां आयकुया. 1999 वर्सा मार्साचे 18वेर टायम्स ऑफ इंडिया ह्या दिसाळ्याचेर एक खबर छापून आयली. उत्तर प्रदेशच्या कानपूर शारा लागीं हातीपूर म्हूण एक ल्हान गांव आसा. त्या गांवच्या 3 ते 4 वर्सांच्या तेगा ल्हान चल्यांनी 2.5 वर्सांचे एके चलयेक आपणा बरोबर खेळूंक व्हेली आनी ते चलयेक मागीर तांणी फातरांनी चेंचून तिचो जीव काडलो. घरा वचून कुजनांतली एक सुरी हाडली आनी सुरयेन तिका परत परत तोपली आनी उपरांत तिची ती मेलेली कूड तांणी व्हरून थंय लागीं आसल्या एका व्हाळांत घाली. जेन्ना पुलिसांची तपासणी जाली त्या वेळार सुपरिंटेंडंट ऑफ पुलीस गणपती तो म्हणटा आपणाक सारको शॉकच लागलो. इतली ल्हान भुरगीं अशें करूंक शकता. जेन्ना त्या भुरग्यां कडेन तो उलोवंक लागलो ते चले इतले म्हणजे सहजपणी निश्पाप कशे सांगूंक लागले, आमी घरा टीव्हीचेर असले एक फिल्म पळयल्लें असो जीव काडपी. आमकां दिसलें पळया आमच्यांनी जाता काय तशें करूं म्हूण आमी केलें. आतां ते भुरगे 7 वर्सां परस ल्हान आसल्यान तांचेर केस करूंक जायना भारताच्या कायद्या प्रमाणे. पूण ह्या तेगा ल्हान भुरग्यांनी एक भिरांकूळ करणी केली ना ती आमच्यान नाकारूंक जायना. आनी ती करचे फाटलो तांचो उद्देश तरी कितें? उद्देश कांयच ना तसो. म्हणजे फिल्मांनी पळयलें तांकां दिसता फिल्म म्हणजे नीज अशें, तर आमी करून पळोवया कितें जाता पळोवया अशें मनान तांणी केलें. म्हणजे भुरग्यांचेर, ल्हान भुरग्यांचेर, तरणाट्यांचेर आमी दोळो दवरची गरज आसा. तीं कितें पळयतात. आतां तरी एन्ड्रॉयड फोन आयला विचारूं नाका, तांच्यान कितेंय पळोवं येता. आनी हाचो परिणाम ल्हान भुरग्यांचेर मात्र न्हय तरणाट्यांचेर पडटा. 1973 वर्सा म्हाका दिसता जुगनू म्हणून एक हिंदी फिल्म आयलें. खंयचे तरी इंग्लीश फिल्माच्या आदाराचेर तांणी तें केलें. धर्मेंद्र आनी हेमा मालिनी तातूंत मुखेल पात्र घालतात. धर्मेंद्र तातूंत अशोक म्हणल्या एक्टराचो पात्र करता आनी हो अशोक असो बरो मनीस दिसता पळोवंक, पूण ताचें कामच चोरी करपाची. इतली चोरी तो एका धांवचे ट्रेनीचे चोरी करता. आनी तें पळोवन तें फिल्म पळोवन तें फिल्म खूब गाजलें. पुना शारांत 4-5 तरणाट्यांनी धांवचे ट्रेनींतल्यान प्रवाशांक लुटले. जेन्ना तांकां पुलिसांनी धरलें आनी विचारलें तांणी म्हणलें आमी जुगनू फिल्म पळयलें आनी आमकांय दिसलें आमच्यांनी धर्मेंद्रा भशेन करूंक जाता काय पळया म्हूण आमी केलें. आतां पळया म्हणजे जें कितें आमी पळयता, जें कितें आमी वाचता, जें कितें आमी आयकता ताचो प्रभाव आमचेर पडटा. म्हणटच आमी चड करून भुरग्यांक बरे भशेन समजणी दिवंक जाय. बाबा चड करून ते हॉरर फिल्म म्हणटा पळय भिरांकूळ फिल्मां ती पळोवं नाका. कित्याक कसलो तातूंत अर्थ ना. तें पळोवन कितें मेळटा? लुकसाण चड जाता. तुका मागीर मती भितर एक भिरांत निर्माण जाता. तुका काळखाची भिरांत दिसता, कांय मनशांची भिरांत दिसता. त्या फिल्माक अर्थूच ना. पूण पळया आमकां देवान काय बरी बूद दिल्ली आसा
गिन्यान दिल्लें आसा तें आमी नाका जाल्ल्या गजाली खातीर वापरता आनी हे फिल्म तयार करपी दुडू करच्या उद्देशान असली फिल्मां तयार करता आनी मागीर एकदां तें फिल्म पळोवंक संवय जाली मागीर तुका सादें भिरांकूळ फिल्म भिरांकूळ कशें दिसना तुका आजून मागीर चड रगत आनी चड मारफार आनी कोणाचो जीव काडटा तसल्यो गजाली जाय पळया हाका मागीर शेवटच ना आंतल्यान जिवीत पाड म्हणटच आवय बापायन भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन करप शाळेंत शिकोवपी मास्तर आसा टिचर आसात तांणी भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन करप हें खूब गरजेचें आसा आनी आतांच्या दिसान तरी चड आनी चड गरजेचें कित्याक शिकप म्हणजे बेश्टें शाळेक कॉलेजीक गेली मार्क घेतले ना शिकप आनी जिवीत ताजो संबंद आसा एक बरें जिवीत कशें जियोवप तें जर आमी शाळेंत शिकयना आमच्या घरांनी ताची सुरवात जायना मागीर खंय जातली तें ल्हानपणा पासूनच जावंक जाय देखून असली भिरांकूळ फिल्मां नाका जाल्लीं फिल्मां पळोवच्या परस बरी फिल्मां आमी पळोवया न्ही कितलेशे कार्टून फिल्म आसात लॉरेल हार्डी आसा इंग्लिशीन जाय जाल्यार मागीर आमचे चार्ली चॅप्लिनाचें विचारूंक नाका ते सगळ्यांकूच आवडटात ती फिल्मां आनी कितलीं बरीं फिल्मां आसात करमणूक करपी तसलीं फिल्मां आमी पळयले जाल्यार तांतल्यान इल्लो फायदो आसा बरें मनोरंजन जाता आमकां इल्लें हांसपाक मेळटा जिवीत खुशाल जाता न्ही देखून आमी व्हडां आसात तीं भुरग्यांक बरें मार्गदर्शन करपी तांकां सारके वाटेर वचूंक वाट दाखोवपी मनशां जावुया देव बरें करूं आनी मोग आसूं